सगळी उभी राहूया. सुरवातेक आमी गायन घेवया A7 पान 4 देवाच्या दोंगरार चडुया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. सर्वेस्पराचो पर्वत, सोर दोंगरां बरोस व्हरता. सर्वेस्पराचें मंदीर सगळ्या परसून व्हरतें. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्यांचे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जंय देव आसा थंय जिवीत आसा. हें जिवीत बुकेन आसलेल्या 5,000 वयर लोकांक जेजून दिल्लें जेवणा वरवीं अणभवलें आनी हे कुणा वरवीं संवसारान येवचो आसा तो प्रवादी दुबाविरे जेजू म्हूण तांकां ताराव जालें. पाप सायबान फ्रांसिसान आयज विश्व शेपाय शेमायचो आनी जाण्टेल्याचो दीस म्हूण समोरुमूंक मागलां आनी विशय दिला. सदांकाल हांव तुमच्या सांगाताक आसा. दर मिसा बलिदाना वरवीं जेजू आमचेशी रावता, आमकां सांगात दिता आनी गोठायेन भोता. हो जेजू आमच्या शेपाय शेमायक आनी जाण्टेल्यांक ताच्या वस्कोतायेन सोर्गीचो उंड्याच्या गोठायेन भरून आनी ती आमकां देणे म्हूण आमी वळखूंक तांकां गरज तो मान आनी रेस्पेद आमी दिवंक आयच्या मिसान देवाची कृपा मागुया. मगच्या भावा भयणींनो, आयज पवित्र सभा व्हडा खुशालकायेन भरून आमच्या शेपाय शेमायचो दीस समोर ओंपता. जाल्यार जेजूची शेपाय शेमाय सांजोकी आनी सांताना. जाल्यार जेजूक एक भाशेन देवानी शेपाय शेमाय फावो केली, जाल्यार देवान आमकांय शेपाय शेमाय फावो केल्ली आसा. जाल्यार आमच्या शेपाय शेमाय खातीर देवाक दिनवासुया आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान ती आसात जाल्यार देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक, बरी भलायकी तांकां फावो करूंक आनी तेच परी सोंपून गेल्ल्यांक आमच्या शेपाय शेमाक सर्गीचें सूख देवान फावो करूंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान तांचे खातीर मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान फावो ते परी वाट घेतना जावं सदांकाल जेजू आमच्या सांगाता आसा हें पाप साहेब आमकां एक भाशेन सांगता. पूण जायते फावटी आमी आमच्या शेपाय शेमाय सांगाता आमच्या उतरांतल्यान कोन्यांतल्यान आसूंक, तांकां मान रेस्पेद दिवंक जावं तांचो मोग करूंक आमी जायते फावटी चुकले. हे वेळार सगल्या आसोक्त्यांची पातकाची दूख दवरुया आनी देवाची काकलुतीक उलो मारूंक आमी दर एकलो तयार जावुया. आनी बॉक्सनीच्या मनान सगलीं बरोबर म्हणुया. आओ पातकी सर पोरबेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, मोसुण्या उच्चारून सांगता, मोरांची तोरांनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासोर सदांच सांगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पोदबेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
क्लोद कोर क्रिस्ताका क्लोद कोर सोम्याका क्लोद कोर सोम्याका क्लोद कोर देवाच्या बरेपणा खातीर आनी आमकां फावो केल्ल्या शेपाय शेमाय खातीर देवाक दिनवासून सगळीं बरोबर म्हणया मोहिमा देवाक व सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. हे वेळार आमची मागणी आमची गरजो बाबार्थान देवताय उबारुया तुका जाय तें ह्या पवित्र बोलदनांतल्यान देवा लागीं माग. केद भाशेन आमच्या शेपाय शेमाय खातीर मागुया आसत जाल्यार तांकां बरी भलायकी सुपून गेल्ल्यांक सर्गीचें सूख देवान फावो करूंक मागुया. तशेंच आयचे दिसा आपलो जल्माचो काजाराचो वाशीद समृपता तांचो उगडास करून तांच्या जिविताचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. तशेंच मागूंक लायलोलें आसा एकली भयण पिडेक लागून कश्ट वता तिचें नांव जस्मिना जावं देवान तिका कुडी आत्म्याची बरी भलायकी फावो करूंक तेच परी जीं कोण पिडेक लागून कश्ट वतात तांकांय देवान पेकोणी फावो करूंक देवा लागीं मागुया. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातोतल्यांक तूं सांबाळटय तुजें विणें कितेंच पवित्र न्हय कित्याकूच मोल ना ओदीक ओदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतांच जावन आमचें काळीज सदांकाल तोखतल्या देण्याचेर दवरचें सोडतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो त्यो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर म्हूण मागतना आमच्या शेपाय शेमाचेर तुजो सुबां आशिर्वाद घाल म्हूण तुजे लागीं मागता. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुताचे वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी बाल शालिशा तावन कोण एकलो मनीस प्रथम फळाचे उंडे जोव्याच्यो 20 बाकऱ्यो आनी गोट्या सयत होरवीं कोणसां घेवन देवाच्या मनशाक दिवंक आयलो. इलिजेवान म्हणलें ते लोकांक खावून दी पूण ताच्या सेवकान पोतिपाड केलो. 100 दादल्यांक हांव हें कशें वांटून दिवं? ताणें आनीक एक पावट सांगलें तूं तें लोकांक दी कित्याक सोर्वेस्पोर अशें सांगता तीं खातोलीं आनी आजून उरतले. ताणें तांकां वाडलें आनी खावून जातूच सोर्वेस्पोरान सांगलोले प्रमाणे आजून उरले. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो सगल्यांचो जबाब जावन दी. तुजो सदोर हात उगडून सोर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोरताय. सगलीं म्हणुया तुजो सदोर हात उगडून सोर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोरताय. तुवें जोचलाय तें सगलें तुका दिनवासूं सोर्वेस्पोरा तुजें भक्त तुजें वंदन करूं तुजे राजवटीची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगोट करूं. जबाब तुजो सदोर हात उगडून सोर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोरताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसोन दिताय. तुजो सदोर हात उगडून वांटताय आनी सगल्या रुचनाक दादोशी कोरताय. जबाब तुजो सदोर हात उगडून सोर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोरताय. सोर्वेस्पोराच्यो वाटो
सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. साबाब, तुजो सोदोर हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी करताय. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचो. भावा भयणीनो, हांव सुमयाचो कोयदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच कालती जायात, दुलोब आनी सोंसणीकायेची. एकामेकाक मोगान सोसात. आत्म्यान दिल्लो एकवोट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यान तेन्ना एकाच बोरवाश्यान तुमकां आपयल्यात, तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक भावाट, एक स्नान, एक देव, सोगल्यां वयर, सोगल्यां भितर आनी सोगल्या सोवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. एक व्हड प्रवादी आमचे मोदे उपसलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजू गालियाच्या ओ तेबेरेसाच्या दर्याचे पलतडींक गेलो आनी लोकांची उरपोंस ताचे फाटल्यान गेली. कित्याक पिडिवंतां खातीर ताणें केल्ल्यो खुणां तांणी तेकलोल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिस्सा सांगाती थंय बसलो. सुदेवाची पास्काची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपोंस आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावूंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उंडे घेवंक जायत. ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणा आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनाराचे उंडे तांकां पावचे ना. ताच्या शिस्सां मदल्या एकल्यान आंद्रे सिमोन पेद्रूच्या बाबान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासऱ्यो आसा, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता? जेजून म्हणलें, लोकांक बसुया. ते सुवातेर जायतें तोंड आसलें. म्हणटच लोक बसलो. दादले सुमार 5,000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वाटले. तेच परी मासल्यो वाटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. आनी तीं दादोशी जातच ताणें आपल्या शिस्सांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देखून तांच्या खावून जातच जोबियाच्या 5 उंडयाचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्यो 12 पाटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुणां लोकांक देखली तेन्ना ताणें म्हणलें,
संवसारांत येवचो आसलो तो प्रभादी दुबावरींत वचतो. ती येवन आपणाक बोळान व्हरूंक आनी राजा करूंक सोदताली देखून जेजून जाणा आसलो देखून तो कडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी सगळीं कुटुंबान जियेता न्हय. आनी कुटुंबान कोण आसा आमच्या? कोण आसा कुटुंबान? जावं आमची आवय बापूय, आमचीं भुरगीं आनी शेपाय शेमाय जाणटी. जाल्यार आमी ह्या कुटुंबान जियेतना मोगाच्या भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन आयज पवित्र सभा कोणाचो दीस समोर उरता? शेपाय शेमायचो. आनी शेपाय शेमायचो दीस समोर उरतना खेरीत भाशेन म्हाका उगडास आयलो. आमी जेन्ना ल्हान आसले तेन्ना आमी कितें म्हणटा? मामा दाडाक जाय ते बावटी. आय लव माय मामा, आय लव माय दाडा. दुसऱ्या उतरांनी जाय ते बावटी आमी म्हणटा जेन्ना आमची आवय बापूय आमकां एक भाशेन आसता तेन्ना आनी आमी सोंपुल्लीं आसता तेन्ना जाय ते बावटी म्हणटा आमी आय वॉन्ट माय मामा आनी आय वॉन्ट माय दाडा. आतां फुडें या. भुरगीं वाडलीं, शिकपाक लागलीं, शिकप जालें, तेच परी कामाक लागलीं आनी कामाक लागल्या उपरांत कितें जोडल्या उपरांत काजारय जालीं आनी काजार जाल्या उपरांत तांगेर भुरगीं जालीं. आतां कोण आवय बापूय कोण जालीं? शेपाय शेमाय जालीं. आतां मामा दाडा जाय? आय वॉन्ट माय मामा, आय वॉन्ट माय दाडा जाय काय? आय लव माय दाडा, आय लव माय मामा काय? जायते बावटी चिंतल्यार आनी नियाळ्यार जायते बावटी दूख भोगता. शाबासकी दिता जी कोण मोगान आवय बापायची एक भाशेन जाणट्या शेपाय शेमायची एक भाशेन सेवा करतात आजून पर्या, तांकां म्हजी शाबासकी. तेच परी दूख भोगता जायते बावटी शेपाय शेमाय आसून सुद्दां नासलोले परी ती आमकां. कित्याक? थोडी शेपाय शेमाय खंय आसात काय? आजिलांनी. थोडी शेपाय शेमाय खंय आसात काय? जाणट्याच्या घरांनी आसात ती खरी, पूण नात ती आमचे मदीं. आय वॉन्ट माय मामा, आय वॉन्ट माय दाडा खंय आसात काय आज? जायती बावटी बाजारांत गेल्यार खंय बाजारांत नुस्तें हाडूंक गेल्यार कितें घालतात थंयसर? वाटे घालतात नुस्त्याचे. घालतात न्हू. आनी बरो तो नुस्त्याचो वांटो हांव हाडूंक येवजिता. म्हाका पोंशेलेलें जाय, पिड्यार जाल्लें जाय ना, कोणाक नाका, बरें तें जाय. आमची जाणटी आवय बापूय बरीं आसा जाल्यार आमच्या घरांत स्वात तांकां. बरीं ना जाल्यार स्वात आसा काय तांकां? हो प्रश्न. दुसऱ्या उतरांनी फुडें म्हणटा जायते फावटी नुस्त्याच्या बाजारांचे परी वाटे घालतात ते परी आमच्या शेपाय शेमायचे आमच्या आवय बापायचे जायते फावटी वाटे जातात. एक म्हयनो ह्या चेड्यागेर, दुसरो म्हयनो त्या चेड्यागेर, 2 म्हयने ह्या धुवेगेर, 2 म्हयने त्या धुवेगेर, हे वाटे. आमी जेन्ना जल्माक आयलोलीं आमचे वाटे गेल्ले जाल्यार कितें जावपाचें काय? हो प्रश्न. आनी हाचेर नियाळटना मोगाच्या भाव भयणीनो, खेत भाशेन आयचें देवाचें उतर काय बरो संदेश आमच्या दोळ्या मुखार दवरता जेन्ना आमी शेपाय शेमायचो आयज उगडास करतना. आयच्या पयल्या वाचपाची नदर घातली जाल्यार राजाच्या 2ऱ्या पुस्तका वेलें आमी आयकलां हें देवाचें उतर. आनी खेरीत भाशेन थंयसर एक मनीस येता, एलिजेव प्रॉवेदेच्यो सोशी येता. कितें घेवन येता काय तो ताका? जव्याच्यो भाकऱ्यो जावं उंडे आनी शेतान किल्लोल्लें एक भाशेन कणस घेवन येता. त्या काळार खंय जायतो दुकोळ पडलेलो
आनी लोक एक भाशेन भुकेन ताणेन आसलो. आनी एलिजीव प्रवादी सोशी येता आनी एलिजीव प्रवादी ताका म्हणटा, बाबा हें म्हाका नाका आनी देवाकूय नाका तुजें, पूण जे कोण एक भाशेन भुकेन ताणून आसात तांकां दी. मोगान हाडलोलें ताणें भेटोवंक ताका, पूण एलिजीव प्रवादी ताका म्हणटा, कोण भुकेन ताणेन आसात तांचो हुस्को दवर. आनी तेन्ना तो म्हणटा ताका, इतलें थोडेंशें जेवण तांकां पावचें ना, जायते जाणटे. पूण एलिजीव प्रवादी कितें म्हणटा ताका, वच, देव आशिर्वाद घालतलो, दोबरात करतलो, तूं फकत दी. त्या हुस्क्यान जिवंक आनी तांकां पावूंक एक भाशेन एलिजीव प्रवादी एक भाशेन त्या मनशाक उलो करता. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानान देवाचो पूत तो जेजू. आनी केद भाशेन आपल्या फाटल्यान येतोल्या लोकांक पळोवन जेजू तांकां चुडचुडता. आनी जेवण खाण नासलेले परी तीं आसलीं देखून जेजू उंडियाची मिलाग करून तांची भूक भागयता जेजू. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांतल्यान तिनूच संदेश तुमचे नदरे मुखार दवरूंक सोदता. पयलो संदेश, आयज शेपाय शेमाचो दीस मनयतना आमच्या शेपाय शेमाच्या हुस्क्यान भरलेलीं जावंक आमी वावरुया. जे परी एलिजीव प्रवादी त्या काळार दुकान जावं तेच परी भुकेन ताणेन आसलेलें सगळें हुस्को दाखयलो ताणें, तेच परी जेजून एक भाशेन आपलें उतर आयकूंक आपल्या फाटल्यान येतोले पोरचे सगळें जेजून हुस्को दाखयलो. तेच परी आमी आमच्या शेपाय शेमाय सगळें हुस्क्यान भरलेलीं जावुया. तूं आनी हांव ल्हान आसलीं तेन्ना आमचें सगळें जायतो हुस्को दाखयलो आसतलो न्हू, दाखयलो, जावं कोन्यांतल्यान जावं उतरांतल्यान. आयज तीं जाणटीं जाल्यान, तीं वसोक जाल्यान, जाल्यार आयज आमी आमच्या कोन्यांतल्यान जावं आमच्या उतरांतल्यान तांचें सगळें हुस्क्यान भरलेलीं जावंक आयज देवाचें उतर हो पयलो संदेश आमचे नदरे मुखार दवरता. दुसरे सुवातेर आयच्या दुसऱ्या वाचपान भागून पावलू अशें म्हणटा, तुमच्या आपोण्यांक सोबता तसलें जिवीत जिया. सदांच कितें जालें जायात, दुलोब, सोंसणीकायेची आनी मोगाची. हें नियाळटना केद भाशेन जेजूच्या जिविताचें नियाळ कर. कितलो लोक जेजू फाटल्यान येतालो, कितलो सोंसणीक काय जेजू, कितलो मोगाळ काय जेजू, कितलो दुलोब काय जेजू. जेजून धांवडायलीं काय तांकां, पयसायलीं काय ना. आपल्या लागीं कितें घडटालें तें जेजून सोंसणीकायेन आनी मोगान आनी दुलोबायेन तांचे खातीर जेजून केलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, सुपुल्ल्यानो, केद भाशेन आमच्या घरान शेपाय शेमाय आसत. जेन्ना आमी ल्हान आसलीं तेन्ना कितले सोंसणीकायेन, कितल्या मोगान आनी कितले ओपुरबायेन ताणें आमची सेवा करूंक ना जाय. पूण आयज तीं ओसोक जाल्लीं आसात, आयज तीं जाणटीं जाल्लीं आसात. पूण आयज देव आमकां दर एकल्याक उलो करून म्हणटा, तुज्या आपोण्यांक सोबता तसलें जिवीत जिये. तांचें सगळें दुलोब, सोंसणीकाय आनी एक भाशेन मोगान जिये. हो दुसरो संदेश आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा. आनी तिसरे सुवातेर कांय बरीं आयची निमाणी उतरां शुभ वर्तमानांतलीं आमकां आयकूंक मेळटा. तीं येवन आपणाक बोळान व्हरूंक आनी राजा करूंक सोदतालीं म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून तो कोडसुरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजूक पदवी जाय आसली काय? राजा कितें दाखयता? जाय ती दान दौलत. जेजूक ही दान दौलत ह्या संवसाराची नाका आसली. देखून जेजू खालतीकायेन आपलें जिवीत सदांच जियेलो. जाल्यार आमच्या शेपाय शेमायंक दान दौलत जाय काय जाणटे पिरायेर? हो पयलो प्रश्न. बरें जेवण खाण जाय काय? हो दुसरो प्रश्न. बरें न्हेसप जाय काय जाणटे पिरायेर? ना, असलें कांयच नाका तांकां. तांची जी दान दौलत आसा ती कोणाची? ती आयज आमची, नातरांची जावं भुरग्यांची. ताणें आमकां दिल्ली आसा ती. पूण आमच्या शेपाय शेमायक जाय तें फकत कितें? आमचें बरें उतर. आमच्या शेपाय शेमायक जाय तें फकत आमच्या जिवितांतल्यो बऱ्यो कन्यो. इतलेंच ती आमचे लागीं मागतात आनी कांयच मागिनात.
जाल्यार केद भाशेन जेजून व्हडपणां घेवंक ना त्या संवसारान आमची शेपाय शेमाय व्हडपणां सोदिनात पूण सदांच खालती ती आमकां दितली. आमच्या जिवितांतल्यान तांचे सवय खालती जावंक जेजू आमकां उलो करता. जाल्यार इच करपा आयच्या दिसा ह्या शेपाय शेमायच्या दिसा आमकां दर एकल्याक मागतना सिराकाचो बरयणार तिसऱ्या आविस्वरान चवथे ते 9वे वळींत आवय बापायचो उगडास करून अशें म्हणटा भुरग्यांक, आवय बापायक मान दियात, वडिलांक मान दियात, आनी जो कोण आवय बापायक मान दिता ताचे सुबा आशिर्वाद पडटलो म्हणटा तो. जो कोण आपल्या आवय बापायक मान दिना तो आपल्या जिवितांत शिराप भोगतलो म्हणटा तो. जाल्यार केद भाशेन हें उगडास करुया. आयज म्हाका फाल्यां तुका. जाल्यार हांवूय जाणटो जातलो, हांवूय शेपाय शेमाय जातलीं जाल्यार केद भाशेन आयज आमच्या शेपाय शेमायक मान दिवया आनी जें कितें आमी करता मोगान करता ताचेर देव सदांच आशिर्वाद घालतलो. तरीच कृपा ह्या शेपाय शेमायच्या दिसाक आमकां दर एकल्याक देवा लागीं मागून घेवया. आमेन. ह्या वेळार सगळीं आमी उबी रावया. आमची शेपाय शेमाय आमचो बाबार्थ खोलायतात. तांचे उदयची हे बाबार्थी जिवीत आमकां दर एकल्याक फावोस जाता. जाल्यार ह्या वेळार आमकां आशिल्लो तो बाबार्थ त्या बाबार्थी गुटांतल्यान उद्गारून सगळीं बरोबर म्हणुया. सोतमानता देवा, सर पदवीदार देवा बाप्पा, सरकारान विचार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं करबीत सांबाळलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, कॉस्पिलताल ताणें गोस सुसले, ताका गोसाक जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकीक विलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तुवें तां जिवें मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो, सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमची मागणी आमची गोडसो बाबार्थान देवताय उबारूय. पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवा उतराचे आनी उंड्याचे मोडणे वरवीं भावार्थाक भोव करून शेपाय शेमाय आनी जाणट्यांक तांचे अस्कोतायेच्या वेळार कुडी आत्म्याचो चोरो तामकां दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. नावान बापा हे मागणे करता तुका. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारबार चलयतल्यांनी बारीकसाणेन पोरचेचो मेळाव्यो मुलाव्यो आनी म्हत्वाच्यो गरजो कितें ते वळखूंक आनी केरीत भाशेन शेपाय शेमायचो आनी जाणट्यांचो गरजो वळखून सगल्यांक गरज तो आदार पावतो केल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. जायती आमची शेपाय शेमाय आपलें घरदार आपली गोरचीं आसतना पुऱ्यान आजिलान आपले दीस एकसूरपणान सारतात. तांची दूख आनी कोश्ट ल्हवू करूंक तांचे गोरच्यांनी ताणें केल्ले त्याग आनी ताणें दाखयल्ले मोगाचो उगडास करून तामकां परत आपल्या सांगाता घरा व्हरूंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. जायतीं आमचीं भावां भयणां जाणट्याच्या घरांत आसलेल्या शेपाय शेमायची मोगान सेवा करतात. तांच्या वावराक फावो ती मजुरी मेळून आनी बरी भलायकी तामकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या
आमच्या शेमाय शेपायक देवान तांचे बरेपणाचेर नदर घालून तांचे बऱ्यो कोन्याचो इनाम कसो सर्गीचें सूख तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. सर्गींच्या बापा खालतिकायेन मोगान काय आमची मागणी तुज्या पांयाशी आमी दवरली ती आमकां फावो करून मागतना आमच्या शेपाय शेमायचेर तुजो आशिर्वाद कर आनी सदांच तांकां बरी भलायकी फावो कर म्हूण तुजे लागीं मागता. ही आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. भेटवणेच्या वेळार गायन घेवया C38 तुकाच बापा. तुकाच बापा सोर मोजे दिता तुका एकाल्ये. तुकाच वोगता सोर मोजे तुजेच गोड काशेले. मोजे हात घे मोजे पाय घे स्वीकार कर आता कशें तुजो मोहिमो परगट करूं शुभ खबर सगल्यांक दिवूं. म्हज्या मुखाल भावपणीन म्हजें तुमचें बलिदान सर परबेदार त्या बापाक मानतो असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेन आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलें ती तेणी आमी तुका वोगता ती तूं दयेन मानून घे आनी ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र करून आनी सासणाच्या सुखाक पावय. ही आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सर पदवेदारा आनी सासणाचे देवा सर काणी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्ट्या मोन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जन्मपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमून सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगल्या दुतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Barato sorvespor tu Sorgani sonsar bolan Tuja vojbovan Un sorgi tuka zoj zoj Sorvespora cenavi Eta taka zoj Un sorgi un sorgi tuka zoj zoj. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेच घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेसपरींच वंस जातूस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकाचें बोक्सरी मेलच्याक तुमचें बसत आनी सोमेस मनशें बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कुरात. Babartaso good porgotoya. Jesu तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेगता. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी ग्रास करता आनी हो जिविता सोडो आनी सोडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रुको शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर. फ्रांसीस आमचे बागोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या कोणी बापा आनी सगळे आदनिकी फॉर्क बरोबर तिका प्रिती मुखान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवस धरून मेल्यान ती आमच्या सगळ्या गोरज्यांची अदीक करून आमच्या शेपाय शेमांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची ह्या वेदी भोंवतणी संभलल्याची वेल्ले गांवांत रावतल्या दर एका कुटुंबाची दया कर म्हूण तुजे लागीं मागता. आकवार मारीत ह्या माय सांगाती बागून सुसे मारिये सोपती, बागून दोमदुता, बागून सेबास, बागून फ्रांसीस शावेर आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाट दी. तांच्या संगता तुज्यो मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर बंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जावं बागुंत आना, बागुंत जोगी जेजूची शेपाय शेमाय जाल्यार तांचे मजतीन आमच्या शेपाय शेमायचेर देवाचो आशिर्वाद मागून आनी तशेंच मेल्ले आमच्या शेपाय शेमाय सर्गीचें सूख मागून सगळीं बरोबर जेजूंचे केल्ले मागणें ह्या वेळार आमी भावार्थान देवाताय उबारुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्त जेणेक आमी बोरवशान ओतरेकता, तर आमकां तुज्यो उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्त, तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट कर आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं सवचे येताय आनी रासभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सरांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान आमी शांती दिवया. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेरे संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कुडान रकोत आमी शेवंक वेता. ती आमचेर सट्टी आनी खास ताडी नासूं, पूण तुजे काकलुतेन आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो देवाचो पूत आमच्या संगता सदांकाल आसा तो जेजू. ह्या वेळार तुज्यान म्हज्या काळजान ह्या उंड्या रुपान येवंक तो आशिता.
इतर काळजान भावार्थ आनी येशूक आपल्या काळजान शेवतात ती सगलीं आमी सुभागी सुमी आत्मेन म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कोमिन्यावा खातीर मागणें. मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू वोन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेतां. ह्या घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तोरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका विंगयतां आनी आख्खीच तुका एकवटां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गींचे बापा, तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मोन्नाच्या उगडासाक उतराबोडत्या मोगान आमकां घडून दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतलो. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोवचें कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. हेच भाशेन सगल्या शेपाय शेमाय खातीर आयज आमी मागलां जाल्यार हेच भाशेन देवाचो आशिर्वाद आमच्या शेपाय शेमायचेर आमी मागता. आनी तुमकां भागवंत आनाची मोजतीन भागवंत जोकीचे मोजतीन ही शेपाय शेमायची पोरबी दिता आनी तांचे मोजतीन देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. निमाणो आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पोरबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भागवंत फ्रांसीस शावेराचे मोजरीन भागवंत आनाचे आनी भागवंत जोकीचे मोजरीन देव आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचण्यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Satan tuce suforcine devo sala nato tu somi moso rasa moso tam tormai toro tu somi moso rasa moso dam